पाळे शिरदोनच्या थळाव्यांनी प्रस्तावित 39A झोन बदला आड आपलो विरोध चालूच दवरला। तांच्या जमनींच्या हक्काक धोको निर्माण जाला असो तांचो आरोप आसा। सांत आंद्रेचो आमदार विरेश बोरकर हांनी ह्या निषेध आंदोलनात वांटो घेतलो। घरां मोडपाची वेळ येवच्या पयलीं गांवा खातीर भायर सरपाचो उलो तांणी ह्या वेळार मारलो। पूण आयज गव्हर्नमेंट हे सजमना आसतना चेंज ऑफ झोनाक घालता। RP21 केल्लो कित्याक? हे गांव हे दोंगर हे शेतां बाटा ही बरे भशेन उरोंक जाय म्हणून ही RP21 केल्लो। पूण आयज गव्हर्नमेंट जो कायदो तेंच्यांनीच केल्लो तेच्या विरोधान वयता आनी चेंज ऑफ झोनाक घालता। थॉमस कमिटी VT थॉमस कमिटी जी आसलेली तेंच्यांनी हे प्रायवेट फॉरेस्ट म्हणून डिक्लेअर केल्ले। प्रायवेट फॉरेस्ट म्हणल्यार कितें? जंय आमची बरे संख्येन झाडां आसता, जी नॅचरल हॅबिटेट आसता, जनावरां आसता, जावं भरपूर तरेची आमकां जी मेडिसिनल प्लांट्स मेळटा ही हेका लागून हे प्रायवेट फॉरेस्ट म्हणटा। पूण तेंच्यांनी गव्हर्नमेंटान हे सुद्दां कन्सिडर करूं ना आनी हो चेंज ऑफ झोनाक घातला। दुसरें म्हटल्यार 39A असो एक सेक्शन आहा तितून रूल 2 सांगता की हे जे दोंगर आसा हे नो डेव्हलपमेंट स्लोप आसा आनी नो डेव्हलपमेंट स्लोप जेन्ना आसता हो जर पळोवंक गेलो जाल्यार 50% अबाव नो डेव्हलपमेंट स्लोप आसा आनी आमचे वयलो दोंगर जर पळयत जाल्यार 75% अबाव आसा। इतली एरिया नो डेव्हलपमेंट स्लोप जेन्ना आसता तिंचे सेक्शन 39A जितून ते सांगता की हे चेंज ऑफ झोन करूंक जाय, तितून 39A सेक्शना अंडर सेक्शन 2 सांगता की जे नो डेव्हलपमेंट स्लोप आसता ते कशेच परिस्थितीन ते करूंक मेळना। हेच कायद्यान निचे सांगता नो डेव्हलपमेंट स्लोप चेंज ऑफ झोन करूंक मेळना। तरी पूण खंयचे कायद्या अनुसार खंयच्या डॉक्युमेंटेशनाचेर हे खंयच्या नोटिफिकेशनाचेर आता हे चेंज ऑफ झोनाक घालता हांगसर गव्हर्नमेंटाची चूक दिसून येता। आता सॅटेलायट इमेजीस जर आमी पळयल्यो फाटली कितलीच वर्सांची हांगा भरपूरशी झाडां आसलेली, भरपूरशी ग्रीनरी आसली, भरपूरशी बायोडायवर्सिटी आसलेली। पूण जशी जशी वर्सां कमी जायत रावली आता 2026 पळयत जाल्यार ती सगळी झाडां कमी जायत आसा। तुमी जेन्ना 10 वर्सां 15 वर्सां पळयलेली तेन्ना हांगा सगळे दोंगरांची झाडां आसलेली काय ना? तुमीच सांगा, झाडां आसलेली काय ना? आमी बरी सुकान आसलेली काय ना? घरावली झाडां उरल्यार जाता, आमी सुकान आसलेली काय ना? घरावली झाडां उरल्यार जाता, घरार आंबाड्या खात्या उरल्यार जाता आनी घर मोडल्यार जाता। एकूच मिनीट ना, घर मोडल्यार जाता ते उलय पयले। घर मोडल्यार जाता 3 वर्सां अशी पेंवता आमी। एकूच हें तूं तर सांगूंक तुका येयला हांगच्या उजीर 3 वर्सां तुका वचून सगळ्यांच्या फुड्यान 3 वर्सां जाली पेंवता आमी हांगा चवथ्या वरात। इतल्याच उतराक येयला हांवूय गोंयान नाही, तूं हांगा सरली, सुनूय हांगा सरली। हे एकूच म्हाका उतर जाय। हे घर पळय वचोन दशा पळय देव भोंवडायता देव सांगून दाखयला सगळ्या भुरग्यांक इतके मारान उडयले, उदीक दिता ताका उडोवन। हे 39A अमेंडमेंट जे हाडला हे भायर मारपाक जे आमकां केअरलेस करता, आमकां पोवन पासून घेयना, इतले लोक थंय गेले, ते लोकांक केअरलेस केल्लो आसा ह्या बीजेपी सरकारान। हो सरकार जो आसा ह्या सरकाराक मातूय पडलेले ना। ह्यांचो मिनिस्टर विश्वजीत राणे आसा तेका मातूय पडलेलो ना, तो मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत आसा हेका मातूय पडलेले ना। कित्याक हांवें वचून पर्सनली हेचे ऑब्जेक्शन घातलेले आसा। येत न्हू कुर्का आसूं, मंडूर आसूं जावं बाकीचे एरियेन आसूं, हे सगळे ऑब्जेक्शन घातलेले आसा की हे 39A अंडर जितले प्रोजेक्ट आसा हे तुम्ही बंद करपाक जाय। हे आमच्या मतदारसंघात न्हू गोंयानूच खंय वचले जे दोंगर आसा, नॅचरल कवर आसा, प्रायव्हेट फॉरेस्ट आसा हांकां तुम्ही परमिशन दिला, नो डेव्हलपमेंट स्लोप आसा तांकां तुम्ही परमिशन दिला। जो आमचो स्प्रिंग आसा स्प्रिंगीचो प्रॉपर जो थंय पासून परमिशन दिला, तुम्ही हेरिटेज सायट थंय पासून घातलेले आसा, तो लेक आसा त्याच्या सायडीक पासून तुम्ही घातलेले आसा। सो असले जे प्रोजेक्ट आसा आनी ह्या प्रोजेक्टान कशे लोक रावचे ना हे आमी सांगलेले आसा। म्हाका आयज जशें तुषारान सांगले की आपणाक काय खबर नासलें, पण आपणाक जेन्ना कळ्ळें तेन्ना आपूण काम करून भायर सरलो। म्हाका आयज तुमचे कडल्यान जाय की बाबा तुम्ही भायर सरपाक रेडी आसा काय हांगा बसतले आनी परत घरा वयतले? आयज म्हाका पाळयेकारां कडल्यान जाय की बाबा आमी भायर सरपाक रेडी आसा काय ना? ते सुशेगाद आपल्याच्या AC कॅबिनात बसतले, ते ऑर्डरी सोडटले आनी आमी हांगा आमची घरां मोडटा ती पळोवची पडटली, आमची देवळां मोडटा ती पळोवची पडटली। हो प्रसंग येवच्या पयलो आमकां भायर सरपाची गरज आसा। आनी हांव तुमकां परत एकदां मागतां बाकीचे सगळे डिफरन्सीस भायर दवरुया।
गांवा खातीर भायर सरोया. आमचे जे उदक सुट्टा तेका ते सुद्दां सांगताले टाकीन उदक उडना, बाबूय पंप गेला तो लायट गेला म्हणटाले. पण आयज खंय तरी आमकां थोडो तरी रिलीफ आसा. आनी हेतून आमच्या आमदारान खूब काम केल्लें आसा, तेका हांव चड देव बरें करूं म्हणटा. आयज तुमकां खबर आसा, जर जसे चिमोलकार झगडलेले तशे आमी जर झगडना जाल्यार हो आमचो जो प्रश्न आसा तो केन्ना सुटावो जावचे ना. तेच्या खातीर आमी जशे चिमोलकारांनी जे केला तेच आमकां करपाक जाय. आनी आमकां हेच्या खातीर जशें तुशारान सांगला, जशें आमदारान सांगला, तसो आमकां तुमचो बायलांचो फूल सपोर्ट जाय. आनी हो सपोर्ट तुमचो आसतलो आमकां खबर आसा. तसोच आमच्या देवीचोय आशिर्वाद आमच्या सगळ्या लोकांचेर आसा. जेन्ना जेन्ना आमचे गांवाचेर संकट येता तेन्ना देवी तशेंच आमचो लोक सगळो आमच्या वांगडा उबो रावता. गोवा 365 खातीर मनीषा जाधव आनी ओमकार देशप्रभू.